नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता बोरते तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज महाराष्ट्रांतल्या पुण्याक भेट दितले. 22,600 कोटी रुपया परस चड मोलाचे वेगवेगळ्या प्रकल्पांचे उक्तावण करून ते बुन्यादी फातर बसयतले आनी राष्ट्राक समर्पीत करतले. जिल्लो न्यायालयांतल्यान पुण्यांतल्या स्वर गेट मेरेन वचपाच्या मेट्रो गाडयेक प्रधानमंत्री मोदी 5वो पावटो दाखयतले. सुपर कम्प्युटींग तंत्रगिन्यानाच्या मळार भारताक आत्मनिर्भर करपाच्या आपल्या वचनबद्धते प्रमाण प्रधानमंत्री मोदी सुमार 130 कोटी रुपया मोलाचे 3 परमरुद्र सुपर कम्प्युटर राष्ट्राक समर्पीत करतले. आद्य शास्त्रीय संशोधन सुविधा खातीर पुणे, दिल्ली आनी कलकत्ता हांगा हे सुपर कम्प्युटर आसात. तशेंच हवामान आनी हवामान संशोधना खातीर तयार केल्ली उच्च कार्यक्षमताय संगणक प्रणालीचे उक्तावण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या हस्तुकीं जातलें. हो प्रकल्प 850 कोटी रुपयांची गुंतवणूक दाखयता. हवामानशास्त्रीय उपेगा खातीर भारताच्या संगणकीय क्षमतेतूय म्हत्वाचें योगदान दाखयता. उद्देजकांनी प्रकल्पाची येवजण करतना थळाव्या लोकांक रोजगार कसो मेळटलो हाचो विचार करचो अशें उद्देग मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी म्हणलां. गोंयांत गुंतवणूक करपी उद्देजकांक आमी येवकार दितात, पूण तांणी प्रकल्पाची येवजण करतना थळाव्यांक रोजगार कसो मेळटलो हाचो विचार करचो. गरज पडल्यार तांकां कुशळटाय आनी हेर तांत्रीक प्रशिक्षण दिवचें अशें मत उद्देग मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी उक्तायलें. CII वतीन पणजेंत आयोजीत केल्ले परिशदेंत ते उलयताले. ह्या वेळार सचीव स्वेतिका सचन, स्वाती साळगांवकर, डॉ. N. विनोद कुमार आनी हेर हाजीर आशिल्ले. गोंयांत उद्देजकांक बऱ्यो मुळाव्यो सुविधा आसात. 2 विमानतळ, म्हामार्ग, बंदरां, सैम, जिणे पद्दत अश्यो वेगवेगळ्यो गजाली उद्देजकांक आकर्शीत करतात. जायते फावटी उद्देजक गोंयांत प्रकल्प हाडटात. उपरांत तांकां कळटा की गरजेचें मनीसबळ गोंयांत मेळना. हाका लागून ते भायल्या राज्यांनी जायरात करतात. हाचो उद्देजकांचेर तशेंच सरकाराचेर वायट परिणाम जाता अशें गुदिन्हो हांणी सांगलें. हाका लागून व्हड प्रकल्प फकत राज्य भायल्या लोकांक रोजगार दिवपा खातीर गोंयांत येतात अशो समज निर्माण जाता. हें टाळपा खातीर गोंयांत प्रकल्पाची येवजण करचे पयलीं वा ताचो DPR करतना थळाव्या लोकांक रोजगार कसो मेळटलो हाचो विचार करचो. गरज पडल्यार थळाव्या लोकांक तंत्रीक आनी कुशळटाय उदरगतीचें प्रशिक्षण दिवचें अशेंय गुदिन्हो हांणी सांगलें. राज्यांतलें उद्देगीक क्षेत्र थळाव्या तरणाट्यां खातीर आसा. हाका लागून राज्यांत रोजगार निर्माण जातलो. राज्याचे अर्थीक उदरगतीन ताचो फायदो जातलो असो विस्वास उद्देजकांनी निर्माण करपाक जाय. उद्देगांक शक्य तितली मजत दिवपाक सरकार तयार आसा. ताका लागून उद्देजकांनी वेगवेगळे तरेन विचार करपाची गरज आसा अशें तांणी स्पश्ट केलें. शालेय विद्यार्थ्यांच्या सुरक्षिताये खातीर राज्यांतल्या सगळ्या माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांनी आपल्या येरादारी वेवस्थेचेर नदर दवरपी एका शिक्षकाची नोडल अधिकारी म्हणून नेमणूक करची अशें राज्य शिक्षण संचालनालयान मागलां. बशीची वेळोवेळ देखरेख दवरप, शाळेच्या बशींतल्यान येवपी वचपी भुरग्यांची नोंद दवरप वा तत्सम गजाली आतां ह्या नोडल शिक्षकांक दवरच्यो पडटल्यो. राज्यांतल्या चडशा माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांनी बालरथ बस सेवा चालू आसा. गांवगिऱ्या वाठारांतल्या वा पयसुल्ल्यान शाळेंत वचपी विद्यार्थ्यांक बालरथ सेवा आशिल्ल्यान बरोच लाव जाता. कायदो आनी न्याय मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांणी विद्यार्थ्यांक आपले शिकपाचें उद्दिश्ट पूर्ण करून जिणेंत येस जावपाचो सल्लो दिला. सिक्वेरा काल मडगांवच्या रवींद्र भवनांत दक्षिण गोंय जिल्लो मडगांव स्कूल कॉम्प्लेक्स कॉपरेटिव्ह क्रेडीट सोसायटीन आयोजीत वर्सुकी सत्कार सुवाळ्यान उलयताले. विद्यार्थ्यांनी वायट संवयी पसून पयस रावन आपल्या अभ्यासान येस मेळोवचो अशें तांणी सांगलां. समग्र शिक्षा अभियानाचे राज्य समन्वयक जॉन सिल्वेरा हांणी विद्यार्थ्यांच्या कुशळटाय वाडोवपाची गरज व्यक्त करून विद्यार्थ्यां कडेन तांत्रिकी कुशळटाय आसल्यार तांकां आत्मनिर्भर जावपाक मजत जातली अशें तांणी सांगलां. संस्थेचे उपाध्यक्ष तुळशीदास देसाय हांचे ह्या वेळार उलोवप जालें. अध्यक्ष बाबाजी सावंत हांणी संस्थेच्या कार्याची म्हायती दिली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.